Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. म्हणजे प्रॉम्प्ट वर्किंग जाका आमी म्हणटा की लोकांचे सर्वीस डिलिव्हरी जी आसा पळय न्ही, ही प्रॉम्प्ट जावपा खातीर आपल्या पर्यंत आपल्या डिपार्टमेंटान आपूण कितें चेंजीस करपाक शकतले. आतां पर्यंत म्हणजे पोस्ट कोवीड जाल्या उपरांत हांव एक दीस सगळ्या डिपार्टमेंटाच्यो वेबसायट हांवें आमच्या डायरेक्टर ऑफ इन्फॉर्मेशनाक सांगलें म्हाका सगळ्या डिपार्टमेंटाच्यो वेबसायट धाडून दी म्हणून. 70 ते 80 डिपार्टमेंटाच्यो वेबसायटूच चलना आनी आमी सेक्रेटरी आनी एचओडीन केन्नाच लक्षय दिवंक ना त्या वेबसायटीचेर ती चलता काय चलना म्हणून. शेवटी म्हाका सीएसाक सांगचें पडलें, put the note to all the department, at least they should updates their website म्हणून. This is not the duty of the CM and CS, this is the duty of your department, being the head of the department, being the secretary, it is your duty. फाटल्या दिसांनी जें म्हटलें पळय न्ही, आमी 19 वयल्यान 24 आयले, हें कित्याचेर डिसायड जाता? बऱ्याच जाणांनी आपल्यो सर्विसीस डिजिटलायज्ड ऑनलायन ई वे ज्यो करपाक जाय पळय न्ही, त्यो आजुनूय करूंक ना. आरे एखादो गोंयकार जर ताका वचपा जाय आसत जाल्यार 15 फावटी त्या डिपार्टमेंटान कित्याक मारपाक जाय? एकेच फावटीच्यान ऑनलायन जावंक शकता. अफेक्ट हांव सांगता, आयज सकाळीं हांव काल राती कडेन 10:30 वरांचेर म्हज्या करमळ्या गांवांत आशिल्लो. हांवें जेन्ना थंय विचारलें कितल्या जाणांच्या घरांत टॉयलेट ना काय म्हणून, 7 जाणांनी सांगलें म्हाका, आनी belong the ST community 3 people are there. 7 जाणांच्या घरांनी आयजूय टॉयलेट ना. आमी पेपरार स्कीम काडली सगळ्यांक टॉयलेट दी, no doubt we have declared the open defecation free. तेंच्या गांवान आमी एक कॉमन टॉयलेट लायला म्हणून आमकां ओपन डेफिकेशन फ्री आमी डिक्लेअर करपाक शकले. बट ताच्या घरान जर टॉयलेट दितले आसत जाल्यार आमकां वर्किंग करपाक जाय. 2000 रुपया आसतले. आमी म्हणटा जर आसत की आमी सगळे लाल लाल आसा, ना, आमकां काम करचें पडटलें.